subscriber. Hi friends, good afternoon. कशे आहात तुम सगळी? हांव सजमतां तुम बरे आहाय मग? हांवूय बरें हा आनी रजेट हा द ग्रेटूय बरें हा. आनी जालें जेवण बिणी देड जायत येयलां देड. हय सारकें देड जायत येयलें खंय सारकें देड जालां 1:30. आनी हांव सकाळ फुडें उठलोलें सकाळीं उठोन मगे काम बी कितें आहाय तें घरांत केली. आनी आतां तें कोणा आपयलें ती टी व्ही लायलो चोय ती म्हाका चड उंच लायन दिली तेणी म्हाका. म्हजें मन अशें जाता आनी दुखोता चोयतून अशें जाता सोफाचेर बसून. मातशें सकयल काड मिसायलें सो ती येताय म्हळ्यार. आनी ती कोण दितरी मागीर वयता हांव भायर सोदतालें शॉपार वचपाक. आनी कितें सांगूं वयता तुमकां हांव कितें सांगूं वयतालें शेत निवलें थंय चोय. आनी मागीर चोवूंकू ना केदोन निवताय तें. हांव बरें रावतालें निवता ते दीस विडियो काडटा म्हणून. सो ते निवोन गेली आनी चोय काल पास पडलो चोय. त्या पासाचें चेक जालां आनी सगळीं किमसां आमगे भितर येताय मागीर. ताका लागून हांव जनेल बी उक्ती करना कित्याक जनेल उक्ती केली जाल्यार ती किमसां येताय मागीर. किचन येयला मॅडम कोड बी नुस्तें फ्राय बी करून दवरलां. आनी म्हाका शीत करपाक दवरलां आनी आयदन थोडी आयदुपाची. रोजी हाडूं वचोन कित्याक काय म्हळ्यार म्हज्या जिवा बरें दिसना. थंडेन सांग घुसोट सोंसूं जायना आनी पांय सारको दुखों लागलो. गेलो हांव शॉपाचेर म्हणल्यार हांव रोखडें येयन वयता म्हूण आहलोलें कित्याक ते कोण ते टी व्ही हांवें तुमकां सांगलो न्हू चड वयर आहा मान अशें जाता दुखोत म्हूण. सो तेणी कॉल केलो म्हाका. सो तेणीन ती टी व्ही हें करपाक मातशें सकयल हाडपा. सो तेणी हाडली ती दाखयता. चड न्हू मातशें सकयल हाडल्या मिन्स सारकी दिश्टी अशें करून. पयलीं सारकी चड उंच जाली आनी अशें करून चोवपा पडो लागलें. आयज सारकें जिवा बरें दिसना थंडेन दिसोत म्हाका. आंग बी सामकें उसट आहा सारकें आनी पांय तो बरो दुखोता म्हजो. ताका लागून आज वचोंक ना मूड ना जालो वचपाचो शॉपाचेर. पांय येयले आनी ते रात्री न्हिदलोलें ते आतां उठोलें. मातशें वेळ साग्ग केलें आनी सुंगटां भाजलें. ताका सांगलें शीत करी बाबू. सो आतां मातशें सकयल काडलें. चड उंच आसलो ती काडलें न्हू सो ताका लागून ती सकयल काडलें. आतां मातशें ओके चोवपाक मान हळू येतालें. ना गो तुगेलें ना लिंबू पाणी तुका. ओके कर. गोड माता बायलें रोजून म्हाका लिंबू पाणी करून दिल्ली ती पिलां आनी आतां वयता न्हांवपाक. आनी ताणें मात येताय. कितें कोता गो सांग म्हाका. थंय म्हाका काय बरें ओडून मात तें सामकें तेशें को तेगे रुमा मागीर दाखयतालें आनी वळ सकाळीं दाखयता तेगे रूम तुमकां आतां दाखयलें. लायट येयली ती मुगे दाजात्री जेवण काबार हांव रावना तें आपणाक घ्यायचें. तें तूं पोशें येता वो आमगे ब्लॉकान कितें पोशें येता. कितें पोशें येता जाणा तें हिंगसान ती घरसान पोशें येता मुगे बॅग गो. चार्जिंगा लायता नाजाल्यार आमकां लायट येता ती वयता आनी मागीर बेगीन येवपाना न्ही ताका लागून मोबायल चार्जिंगा लायता. बॅगा एक एप्पल आहलो. जाणाई जाय जा भायले दिसा काम कोताय 3 वर काम कोताय. ती उरलो सगलो और कितें कोताय आपल्या मोबायलार रिचार्ज घाताय थिंगा हिंगा कोताय आनी मारुना भाशेन ताई 7 तोंडां. आपूण कित्याक कोना म्हणटाय दुदा भाशेन आग दिताय आनी कुशीन सोदताय. तांकां बी नरकासुरा भाशेन लासूं जाय.
हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून. कशें आहाय तुम सगळीं? समज तुम बरें आहाय मग हांवूय बरें आहा, रोजिताय बरें आहा. 2-3 दीस जाले आमी व्हिडिओ बी कांय घायलो ना. तुमकां सांगलो ना आमच्या शॉपा फाटल्यान दिवाळी ऑफर आहा म्हणून. सो बरी आहाय चोय कितू आयदन आहाय ती चोया ते ऑफराचेर तें बरें दिसताय. म्हाका जाल्यार चोय कितें बरें दीस चलता दाखयता. इथं ही 4 हांडी आहाय चोयो 1750. हे बरें दिसले अशें चोयला. आनी ही कितें 1, 2, 3 ही 3 आहाय. ही सर्व डिश म्हणल्यार ह्यो चोय 2500 ह्यो 3 ते जाय जाहलो ओके आमकां वस आनी खंयच्या टायम एशकेस सो हिंगान चोयला. सो तीं कस्टमर आहाय ती हांव भितर आनी वचना. तेका जाय तो ऑफर चलता ओके. आनी तुमी जाणाय भाभी वळखताय आसतली ओके. ते एक ये आनी घे आनी आज फायनल आज आनी फाल्यां ओके. आयच्या व्हिडिओचेर जाता काय चिरमुल्यो बरो आमचो मार्केटान आजरान चोय चिरमुळ्या आता आहे ना शॉपाराक ना 4-10 मिनटां आहाय. आनी शॉपाराक ना मुगे तो पांय मातशें प्लीज जालो न्हू. सो तो बरो उसळोंक लागलो. सोंसूं जायना. सकाळीं हांवें ताका बरें हायडॅक्स बी काण हांव गेल्लें कळ्ळें न्हू. सो म्हाका दिसलें हायडॅक्साचेर म्हज्यान रावों जाता म्हणून. सो जायना जालें. बरें दुखोंक लागलो. बसून लागून दुखोंक लागलो तो म्हाका. आतां मागीर चिंतिल्लें घराक वयतलें आनी बरें मिठा उदक ना एबसेंट सॉल्ट कितें घातलें आनी मागीर वयता आमी शॉपाचेर. सो कितले दीस जाले आमी व्हिडिओ शूट कोत्ताय अपलोड करपाक म्हाका टायम मेळना. वो मुगे शूटूय तें सारकें जायना आनी ताका लागून हांव कोन्ना आसलें. डिस्टर्ब जाता. आतां तुका हांव एक सांगता. वो धाकटो शॉर्ट्स घेता हाली तुका आख्खो व्हिडिओ न्हू. हो धाकलो हांव कितें आतां उलयता हें तुका कळ्ळें न्हू. सोतेलाक तो सोतेलां दोश कोतोन ती दाय घेवन चाळ माताय तेश कोन्न सगळे फ्रेंडा मदें सोयऱ्यां मदें उज गायनाका. पयलीं सांगत तुका तुवें मुगेलें आनी मुगे कजना मदें लागून झगडी पेटोवन मुगे कजनान पासून म्हाका बॅड वर्ड्स यूज केलो आहा. म्हाका तें आपणा मामींगे म्हाका हें कोत्तालें. आपणा मामी भाशेन तें म्हाका मानतालें. मागीर कजन म्हळ्यार भयण म्हणून माननासलो. तें म्हाका आपणा मामी म्हणून मानतालें कळ्ळें न्हू. पूण तुवें म्हज्यान तेज मदें पासून एक आहलो 4 कोट तुवें खबर सांगोन तुवें उज्ज पेटयला. पयलीं लागून आमी बेंगलोर गेले. आमचे बारा कोण आहलो त्या मनशा पासून तुवें ऑन द स्पॉट ट्रेनी फोन मारला. तुका हांव रीण आहा गो सोत्याला. तुका रीण आहा. तुगे काम करून पळय मुगे बायका पेट्रोल वेस्ट कोन्न तुगे शॉपिंग केलां मुगो. मुगे बायका पेट्रोल वेस्ट कोन्नू तूं म्हाका सांग. ओ तुका एक्स्ट्रा पयशे घेयलाय कितेंय आं. आमचे मदें गेल तो गायला मुगे आनी मुगे दुसरी फ्रेंड आहा तेजे मदें लागून तूं एक आहलो 4 कोन्न खबर आनी मुको वाड्यार तुवें उलयलें तितलें रिकॉर्डिंग आहा मुगे मुगो. सटक गया कोन्न नाका प्लीज आं. सगळें जाणा तूं कितें कोत्तें आनी तूं मुका जाता न्हू. हांवें व्हिडिओ काडलो काय म्हणून टोमाट चोत्ता काय हांवें म्हणून रोजीन म्हणलो कितें म्हणून तूं चोल्लो नाय तुवें आं. दही हाडून तें सांगनासलो गो तूं. ताक हाडून सांगनासलो गो तूं पयशे दितालें. आमचें मुगो तोंड उक्ती कोन्नाका कळ्ळें न्हू. तोंड उक्ती कोन्नाका म्हजें प्लीज. म्हाका हांव तुका केरू कोन्ना आनी तूं केन्ना कोणाले फ्रेंड जावपाकूय पावपाना. कोणाले हाशा भयण जावपा पावना. तूं आपणा भयणी भावा भयणा तूं नांव पिड्याक कोता. मायची भयणा नांव पिड्याक कोता जाल्यार आमचे कसो बिशाद गो. आनी पोत्तून म्हज्या आनी तेजें कोण हांचे फ्रेंड आहा आमी कॉमन त्या फ्रेंडा मत तूं येयनाका. दोगांच्या मदें येयनाका. हें मुगे तुका लास्ट वॉर्निंग.
हांव तुका तेज्या चड उलयना कित्याक तुजी घोवा तोंडा चोयन तुगे गो एक दिसा म्हजी भावा पावलो गुण काय रे हांव हें कितें सुबेज उलोवपा वचना सो प्लीज हेजे मुखार हिंगा थिंग कोन्न नाका तिंगा थिंग कोन्न नाका तो चाळ मात न्हू तूं दोशी को ती दोश फरकोत येता न्हू ते तुजे पळय जाल्यार सोत्याल ओमते लासोन मोत्तो तूं चल हांव वयता पांयाचेर बरें मिठा उदक घाता मोठें मीठ आहा मुकोडे सो मिठा उदक घाता चोयता पांय जमनी लागत जाल्यार हांव नोको डायबिटीचेर बीन चड जालो म्हणटा म्हजो पांयो आनी सारको चड दुखोता एंकलां सारको चड तेच म्हण ट्विस्ट जालो तो नुस्त्या बाजारांत टिक्की जालें निसरोल्या भशेन धांवतालें आनी आतां तो चड जायत न्हू म्हाका भिरांतसो जाता बरो उसोट गो तो म्हाका हांव चोयता मिठा उदक घाता आनी मागीर चार जालें एक अर्दोरे शिकान रावता आनी मागीर चोयता बरें सो जाल्यार वयतलें म्हळ्यार वयतलें लेट लागून जाल्यार वयतलें शॉपाचे पोते सुसेक पिडे कोताय गो बेसलो कडेनी हिंगाचें तिंगाचें ही 3 वर कामां वयताय मगे 3 वर कामां वयता आनी उरला मागीर बेकार आसताय ती तेंकां आनी काम आसना तेका सारकें ते मागीर लागोता सगल्या चाळू भयणां भावां फ्रेंडां एग्या काडटा तेका लायता तेग्या काडटा तेका लायता दिसभो आनी सोत्याले अशें बसोन आसता दिसभो कितें आतां सूज हुंचे रीण नासलो कोण ना कळ्ळें न्हू सगळ्यां रीण आहा राजा लागून सुयेर करत जाता रीण नासलो कोण ना एक वस्त घेयली आमी एक व्हिडियो घायलो रोकडो सामको तेका फोन मारता मुगे कोण क्लोज फ्रेंड आहा तेका म्हाका नाका कोणाक मुगे वस्तो तेंकां हिंकां तेंकां सांगो तेणें आज बरें इश्टीत गायल्या त्यो चयला तेणें एर फ्रायर गायला तें चयला तेणें फ्रीज गायल्या तेणें नुस्त्यान हांव भोग आशित तेंय सांगो कितकोंक आशित तें धोळीत रे मुगो सारकें सोत्यालू हांव आतां कितू पाट्या गोंय तेंय सांग तेंकां फोन मारयानी सोत्याला हे म्हयन्या बाडी हारीक केलें ना मुगो घराचें तेंय सांग तें सांगो जायना लायटी बील येयलें तेंय सांग लायटी बील येयलें म्हूण तेका 5,000 तेंय सांग मुगो तुगे आनी काम ना तुका तूं आहा बेकार 3 वर काम करपाचें भाड्या पयशे घेवपाचे आनी त्या भाड्या पयशांचे तूं जियेता आमी भाड्या पयशांचे जियेना आमी भाड्या पयशे हारीक कोताय तेंय सांग तेका घरा आसलो कोणें तूं न्हिदलो उठत त्या दोना तुका सामकें तूं कोणाक लेंकून ना तूं कोणा मिजगोती वचना तूं तुगे कामान गो हें बरें एशको आसल्या लागून ही जोगा वयली हे सोत्याल आनी तूं सोत्याल तूं येवूं ना गो शॉपा कडेन म्हाका आपोवपाकू मातशी चेंज करया म्हणून सांगो येवूं ना भगऱ्या शॉपाचें या म्हणून सांगो तूं येवूं ना गो सोत्याला वयलें नांव म्हजे पिड्या कोता दोन तोंडां न्हू तूं 7 तोंडां मालूण म्हणटाय तूं सोत्याल रीण आहा तेका तूं कितू रे आहा तें चोय कितें आनी कितू वर्स आहा तें चोय पयलीं तूं कितू वर्स जालें ती चोय दिवपा आहा तेका दुसरें काडनाका म्हाका कापूस जाय आहा मुगे रीण हारी करपा कित्याक हांव म्हज्या पांयांचें काम कोता बाडी घेयना दोबरादान स्थित घात म्हज्या कोश्टांक घाता कळ्ळें न्हू दुसऱ्या कोश्टांक आयना हांव कळ्ळें म्हज्या कोश्टांक घाता म्हाका दिसा एक नेये घालपाक म्हाका घडटा कित्याक हांव त्या भाशेन मिनत कोता तुजे भाशेन 3 वर काम कोना हांव तुजे भाशेन 3 वर काम कोना कळ्ळें न्हू म्हाका न्हेसो जाय हांव मिनत कोता बरें खुशाल रावो जाय ते मुगे काजनां सांगात खंय ते केसा गरज 20,000 बाडी हारीक कोन रावपाक एक रुमार रावों जायना तुगे येयला गो रावंक तुगे येयला हांव रावंक तुका उदक मागो येयला उदक पिवंक येयला म्हजी कापूस 20 न्हू 25 करूं तुका पडना आनी कोणाको पडना हांव म्हज्या कोश्टान हारीक कोता मिनत कोन दुसऱ्या कोश्टांक होपी रावना हांव थोड्या लोक रावताय होप्याकलो ती मोड आमच्या कोस्तार रूम काड रावताय
वयल्यान म्हणटा आमी फ्लॅटार रावताय म्हणून वय हांव फ्लॅटार रावता मुजी कापुसतायत म्हणून ताका सांगत तो खाजना मगे हो व्हिडिओ हांव आतां काडपा नासलोलें हो व्हिडिओ पयलीं काडटा आसलोलें पूण तूं तें तोंड बंद करून रावलोलें कळ्ळें इतल्यान हो व्हिडिओ हांव एंड घेता सारकें होरें मुगे तकली पिडे जाली सारकी 2 दीस जाले म्हाका कितें नाका जालो हें आयको येता कळ्ळें न्हू मुजे आनी मुगे एक फ्रेंडा मदें एसलो सारको फायर ब्रॅकेट लागून आळे जाल्यार पालपा ना तेसो उजो पेटून गेला एकलें सोतेल म्हाका तें जायतें पावलां मुगे फ्रेंड कळ्ळें न्हू मुज्यान तेका उपकार केन्ना सासनापा हारीक करून जावपा न्हय पूण ह्या सोतेलान आमच्या दोगांच्या मदें एसो उजो गायिल्लो सो हांव मुगे फ्रेंडाक ब्लेम कोतालें कितें म्हणून तें वायट तें उजो लायत जातलें अशें दिसता म्हाका पूण आज म्हाका कळोन येयलां कोण वायट आनी कोण बरें तें इतल्यान हो व्हिडिओ एंड